सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. सर्वेस por तुमचे सोवे आसूं. प्रितीवंत भाव भयणांनो, व्हडे भोगतीन बाळतान आनी संतोशान बरोवन आयज आमी लुटसायमीची परब समोरपूंक आमी एकठांय जाल्या. आयचे परबेची तयारी करतना आमचे शिराव ह्या वर्साच्या गवळी विशयाचेर आदारून एका एका दिसाक आमच्या गवळी बापान आपल्या गवळी चिठीन दिलेलो संदेश नियाळूंक आनी ताणें दिलेली दिशा आपणावंक आमी प्रयत्न केला. हेच गवळी चिठीचेर आदारून आयच्या परबेचो विशय विचून काडला. तुजो कौल अनुभव घेवन तुजे उर्बेवंत गोवाय आमकां करूंक आमचे शिराव. जाणें जेजूक अनुभवला तांचें जिवीत आदले भाशेन उरोना, पूण तीं आपलें जिवीत नवसरून जेजूक उर्बेन गोवाय दितात. हाची गोवाय पवित्र पुस्तकूय आमकां दिता. सायबिमान जेजूचो कौल अनुभव घेवन ताचो उर्बेवंत गोवाय जावंक ती जियेली. तिचे विनवणेन तिणें घेतलेले असलेच जेजूचे कौल अनुभवान बरोवन तिचे उर्बेवंत संतोशभरीत आनी काळजीदार गोवाय करूंक आमचेशी रावंक म्हूण जेजू लागीं मागोवन ह्या पवित्र मिसाचे संबोधन खतखतकायेन मागोया. प्रितीच्या इश्टांनो, आयच्या ह्या सुरवातेच्या उतरांनी परत परत आमी आयकलां, आमचेशी कितें राव, आमचेशी राव. पूण जरी तर जेजू आमचेशी रावतलो पयले सुवातेर ताका आमचें जिविताचें दार आमी उकडपाक जाय. तो दारा भायर आहा. जायते फावटी आमी तें चित्र पळयलां न्हू, जेजू दारा भायर रावन आमच्या दारार मारता. दार उकडपाचें आमचेर दवरलेलें आसा. तेदनाच की जेजू भितर सरतलो आनी आमचेशी आनी आमच्या कुटुंबांत रावंक लागतलो. आयज जेन्ना ही परब कोत्ता इतल्या दिसांची ही नोयनां जी आमी केल्या, हेंच करूंक आमकां आदार जावंक. जिविताचें आमच्या कुटुंबाचें दार आमी उकडूंक पावंक. हेंच आयच्या ह्या परबे समयार आमकां आनी आमच्या कुटुंबाक आमी मागून घेवया. जायते फावटी घोडेक पूण आमच्या शेळेमोळाक लागून, आमच्या वेगवेगळे वागणुकेक लागून घोडेक जेजू आमच्या दारा भायरूच उरला. जायते फावटी घोडेक ह्या जेजूक आमच्या जिविताचें आमच्या कुटुंबाचें दार हांव आनी तूं आमी उकडूंक पावूंक ना. असल्या आमच्या स्वभावा पासत ह्या वेळार दूख धरुया, देवा बापाची माफी मागुया. बरोबर म्हणुया, हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत बागीवन सदांच सांकवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता हांव. सरपदवेदार देव आमची काकूत करून आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक.
ह्या खुशालकायेच्या सोमयार देवा बापाची तुस्त करून सगळी बरोबर मोहिमा ह्या वेळार गावुया. प्रार्थुया. ह्याचे मीस भेटयतात लंडन रावतल्या उत्तोर्देकार. खेरीत भाशेन तांचे पासत तांच्या कुटुंबा पासत मागतना आमची गरज ह्या वेळार ह्या परबे सोमयार आल्ताराचेर दवरुया. जाय तें कितें आमकांय मागपाचें आसा. लूट सायबिणीचे मजतीन जेजू तुजी कशी जाल्या तें आमकां फावो कर म्हूण ह्या वेळार प्रार्थुया. सोरपुद वेदारा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी ओतम्याची भलायकी दी आनी बागीवंत नितयांक वा मायेचे विणवणेन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोष भोगूंक तूं आमकां पावय. हें आमी मागतां आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी रासवड चलयता सासणाच्या सासणांक. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सोर्वेस्पोर अशें उलयता, तुमी तान लागलोल्यानो उदकाशी येयात, दुडू ना ती पुर्यान येयात. दुडू नासतना विकतें घेयात आनी खायात. येयात आनी फारीक करिनासतना सोरो आनी दूद विकती घेयात. जेवण न्हय ते वस्तूंचेर तुमी दुडू कित्याक मोडटात आनी तुमकां दादुशी करिना ते वस्तूंचेर तुमची जोड कित्याक वगडायतात. सोत्रायेन म्हजें आयकात आनी बरें तें खायात. गोठाय दिता तें खावन दादुशी जायात. कान दिवन आयकात आनी म्हजेशी येयात. म्हजें आयकात आनी तुमी जियेतल्यात. दाविदाक केल्ले मोगाल आनी विस्वाशी बासावणी पोरमोणे हांव तुमचे कडेन सासणाक तोखता तसलो करार कोत्तलो. सोवेस्पोर मेळटा तेन्ना ताका सोदून काड. तो लागीं आसा तेन्ना ताका उलो मार. खोट्या मनशान आपली वाट ताणची आनी वाट मनशान आपली चिंतना सोडची. ताणें सर्वेस्पराची पोत्तून येवचें आनी तो ताची दया करतलो. ताणें आमच्या देवाशी येवचें कित्याक तो ताका भरपूर बोगसोणें दितलो. कित्याक म्हजीं चिंतनां तुमचीं चिंतनां न्हय आनी म्हज्यो वाटो तुमच्यो वाटो न्हय. जितलें मळब पृथ्वे परस उंच आसा म्हज्यो वाटो तुमच्या वाटां परस आनी म्हजीं चिंतनां तुमच्या चिंतनां परस उंच. देवाचें उतर.
आमचो जबाब जातलो म्हाका राखून घे देवा हांव तुका शेरोन येता आनी एकदां म्हणुया म्हाका राखून घे देवा हांव तुका शेरोन येता सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज तूंच म्हजें पार म्हजें दारचोणें तुजे चादी राखूंक दवरलाय हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटूच हांव कदींच हालो ना जबाब म्हाका राखून घे देवा हांव तुका शेरोन येता देखून म्हजें काळीज उलासता म्हजो आत्मो मुरगोटा म्हजी कूड पुऱ्यान सोंसताये सुस्त जातोली कित्याक तूं म्हजो आत्मो मेल्ल्या मोदें सोडचो नाय आनी तुज्या विस्वासी भोगताक फोंडांत उरूंक दिवचो नाय जबाब म्हाका राखून घे देवा हांव तुका शेरोन येता तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलो तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भोरती आनी तुज्या उजव्यार सासनाचें सूर जबाब म्हाका राखून घे देवा हांव तुका शेरोन येता हेब्रेवाक बरयलेले चिटी वेलें वाचप भावा भयणीनो येवच्यो आसल्यो त्या वस्तूचो महायाज्ञीक कसो क्रिस्त आयलो आनी अदीक व्हडल्या आनी अदीक सोंपून तोंबून तो भितर सरलो हो तोंबू मनशांनी ताणलोलो न्हय म्हणजे हे रचनेचो न्हय बोकड्याचें वो पाडकुल्याचें रगत घेवन न्हय पूण आपलेंच रगत घेवन तो एकेच फावटी पवित्र स्नानान भितर सरलो आनी सासणाचें तारण आमकां जिखून घेतलें बोकड्याचें आनी पाडकुल्याचें रगत आनी लासलोले पाडयेचो गोबोर बश्टवलेल्यांचेर शितोडावन तांकां ती कुडीची नितळकाय दितात आनी पवित्र कोत्तात जाल्यार क्रिस्ताचें रगत कितलें अदीक गुणवून जावचें ना ताणें सासणाच्या आत्म्या वरवीं निश्कलंक बोली कशी आपणाकूच देवाक भेटयलो म्हणटच आमी जिव्या देवाची पुजा करूंक तें रगत आमचें अंतस्करण मोनादीक कोर्तुमांतल्यान कितलें अदीक शुद्ध करचें ना आदल्या कोराऱ्याच्या काळार केल्ल्या अपराधांतली सुटका दिवंक जेजू मेलो देवान आपयलेल्यांक बासयलेलें सासणीक दायज मेळचे खातीर तो नव्या कराराचो मोदेस जावन आयलो देवाचें उतर हें उद्गार
हांव स्वर्गांत हांवन देंवलोलो जिवो उंडो हो उंडो खाता तो सासनाक जिवो आसतलो. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespor तुमचे सोवे आसून लुका पोरमोणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. त्याच दिसा तांचे भितरले दोग जाण जेरुजाल्यांतावन सुमार 11 किलोमीटर पयस आसलेल्या एमाऊस नांवाच्या गांवांत वेताले आनी जें सगळें घडलोलें ताची गजाल एकामेका लागीं ते करीत आसले. आनी अशें जालें ते एकामेका लागीं उलोवन विचार करता आसतना जेजू खूद आपुणूच लागीं सरून तांचे बरी चलूंक लागलो. पूण ताका वळखना जावंक तांच्या दोळ्यांचेर कितेंशें आयिल्लें. ताणें म्हटलें, एकामेका लागीं तुमी करतात त्यो गजाली कसल्यो? चिंतेस दुखेस तोंड करून ते थांबले. क्लिओफास नांवाच्या तांतल्या एकल्यान जाप दिवन म्हणलें, तूं एकलोच जेरुजाल्यांत आठवो मनीस कितें? तूं ह्या दिसांनी घडलां ताची तुका कांयच खबर बी ना? ह्या उतराक ताणें म्हणलें, कित्याची? जेजू नाजारेतकारा विशीं घडलां ताची. तांणी म्हणलें, देवा आनी आख्खे पोरजे मुखार कोरण्यांनी तसो उतरांनी पदवेन बोल्लोलो बाकणार तो आसलो. कशे भाशेन आमचे मुखेल यादनीक आनी वडील हांणी ताका मरणाचें फर्मोण मारून दवरून दिलो आनी ताका खुर्सार किळायलो. तर जेरुजाल्याक सोडयतलो तो होच म्हूण आमी रावताले. इतलेंच न्हय, ह्यो सगल्यो वस्तू घडल्यार आयज 3रो दीस जाला आनी आमचे भितरल्या थोड्या बायलांनी आमकां घाबरायले. उजवाडच्या आदीं ताच्या फोंडाशी त्यो गेल्ल्यो, पूण ताची कूड तांकां मेळ्ळी ना. थंय आपणाक देवदूतय दिश्टी पडले आनी तो जिवो आसा अशें सांगतात म्हूण परत येवन तांणी आमकां खबर दिली. देखून आमचे बरोबरचे कांय जाण फोंडाशी गेले आनी बायलांनी सांगलेलें तशेंच तांकां मेळ्ळें. तो मात दिश्टी पडलो ना. तेन्ना ताणें तांकां म्हणलें, कितले म्हूण गोळये आनी बाखणारांनी सांगलोलें तितलें सोत मानूंक जोड मोनाचे मनीस तुमी. क्रिस्तान हें सोंसूंक आनी त्या वरवीं आपणाक वैभवांत भितर सरूंक नाका आसलें मूं. मागीर मोइजेस आनी सगल्या बाखणारां मेरेन आपणाक लागता तितलेंय शास्त्राचो अर्थ ताणें तांकां सांगूंक सुरू केलो. इतल्या म्हणसर ते वेताले त्या गांवा लागशीं पावले आनी ताणें आपूण फुडें वेताशें करून दाखयलें. पूण तांणी पोरातून म्हणलें, आमचेशी राव. तर सांज जाली आनी दीस दारेर पडचो जालो आनी तो तांचे बरी रावूंक गेलो. तांच्या सांगाता जेवणाक बसलो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो, आशिर्वाद म्हणून तो मोडलो आनी तांकां दिलो. तेन्ना तांचे दोळे उगडले आनी तांणी ताका वळखलो, पूण तांच्या दोळ्या मुखावेलो तो नाच जालो. तेन्ना तांणी एकामेकाक म्हणलें, तो वाटेर उलयतालो आनी पवित्र पुस्तकाचो ओड आमकां दितालो तेन्ना आमचें काळीज भितरल्या भितर उलपतालें न्हय? आनी त्याच वेळार उठून ते जेरुजाल्याक परत गेले. आनी 11 जाण आनी ताच्या सांगाता एकटवलोले आसले ते तांकां मेळ्ळे आनी तांणी सांगलें, सोमी खरोच जिवंत जाला आनी सेमेवांक दिश्टी पडला. आनी वाटेर घडलेली खबर तांकां दिली आनी कशे परी उंडो मोडटा आसतना आमी ताका वळखलो तें तांकां सांगलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें.
प्रितीच्या इश्टानू तिराकोल आमी जाणा नॉर्थ गोवा बरो जागो ल्हान गांव हांव म्हज्या कांय युथाक एक 10 जाणांक ओवरनायट थंयसर करूंक गेलो रातीक रावन इल्लोसो एक मिटींग कशी करपाक तांकां घेवन आनी पयली सांज हांवें म्हटली तांकां इल्ली मातशी मोजा करुनी म्हणटकूच आमी दर्याचेर गेलीं इल्ल्यो गेमी खेळ्ळी थिंगासर बरो वेळ सारलो आनी त्या गांवच्या पादविगारान आमकां एक रातीक रावंक एक घर तयार केलेलें तांच्याच गांवांत सगळें जातकूच आमी त्या घरांत वचपाची वाट धरली बरो उशीर जालो काळोख जालो आनी जेन्ना हीं भुरगीं वाटेर चलतालीं आनी हांव आनी पादिगार तांच्या फाटल्यान आसले जाणान आमी भुरगीं आसलीं म्हणटकूच इल्लो बोबाव आसता इल्ली मस्तेपणां ती कोत्ताली वाटेर देरेफेंत हो तांचो आवाज देंवलो ती बोवाळ कोत्ताली तो बोवाळ उणो जालो म्हाज्या आनी पादिगाराच्या मनान जालें आरे कितें जालें देरेफेंत उगी रावलींशीं पळोवंक गेल्यार प्रितीच्या भयणी भावानू आमी जे वाटेन वेताले त्या दोनूय बाजूनी घरां आसलीं वेळ सुमार आमोरेचो आसलो एका घरान तेर चलतालो मातशें मुखार वयता दुसऱ्या घरान सावन तेर सायकूंक येता तिसऱ्या घरान सावन तेर सायकूंक येता आनी हे भाशेन हांव घडून सांगना पूण सुमार जी 7-8 घरां आमकां मेळ्ळीं दर एका घरान सावन बरो तेर सायकूंक येतालो आनी हाका लागून ह्या भुरग्यांनी आपलो बोवाळ बंद केलोलो आमी आमच्या घरांत रावतल्या घरांत पावलीं तेन्ना भुरगीं म्हाका ओळोन पळोवंक लागलीं आनी म्हणूंक लागलीं फादर बरें दिसलें न्हू हांवें म्हटलें वय काय बरे भाशेन चोय तेरसाचो झेलो कसो आयकोंक आयलें आनी हांवें भुरग्यांक म्हटलें चलात तुमी नांक वचात तयार जायात कित्याक त्या उपरांत आमी कितें करया हय आमी तेर्स करया खरेंच म्हाका विचारशात म्हाका मन नासलें त्या दिसा तेर्स करूंक कित्याक थकलेलीं भुरगीं पूण प्रितीच्या भयणी भावानू ह्या घरांतल्या लोकांची आमकां देख जाली आनी हांवेंच न्हय ह्या भुरग्याचें मन जालें म्हाका पळोवन फादर काय बरें न्हू प्रितीच्या भयणी भावानू कोणूच आमकां ही देख दिवंक आपल्या घरांतलो भायर सरोंक ना कोणेनूच आपल्या घरांत सावन आमकां कसलोच शेरमाव करूंक ना कितें केलें सादें उदाहरण आपुणूच एक देख जाली प्रितीच्या इश्टानू आयच्या ह्या परबे समयार बरो विशय घेतला तुमी तुजो खोल अनुभव घेवन तुजें उर्बेवंत गोवाय आमकां करूंक तूं आमचेशी राव प्रितीच्या भयणी भावानू आनी बरे भाशेन ह्या शुभ वर्तमानाचेर आयज आमी नियाळ आमी करूंक मुखार सरता म्हणटकूच ह्या शुभ वर्तमानांतल्यो आनी ह्या विशयांतल्यो 3 खेरीत वस्तू आमकां आमी विचून काडुया पयले सुवातेर प्रितीच्या इश्टानू कोणाचोय जरी तर हांव अनुभव घेतलो इफ आय हॅव टू एक्सपिरियन्स समथींग हांवें ह्या मनशा बरोबर वेळ सारूंक जाय आय हॅव टू स्पेंड टायम विथ दीस पर्सन आय हॅव टू मेक स्पेस फॉर दीस पर्सन कित्याक जेन्ना हो मनीस भितर सरता हांव ताचे बरोबर रावतां ताच्या जिवितांतलें हांव शिकोवंक पावतां इश्टानू हांव सुरवेक म्हणटालो जेजू आमा सोर एकल्याच्या जिवितांत जावं घरांत भायर रावलोलो आसा तो भितर येवंक ना कित्याक कोणाचेरूच तो जबरदस्ती करूं ना लेट अस ऑलवेज रिमेंबर जीसस नेवर फोर्सेस हिमसेल्फ ऑन अस तो रावता तूं केन्ना दार उकडटलोय तूं केन्ना म्हाका वेळ दितलोय तूं केन्ना म्हाका आपल्या जिवितांत जागो तयार करतलोय ते रावला तो प्रितीच्या भयणी भावानू आनी खऱ्यांनीच म्हाका खुशालकाय भोगता कित्याक जायतीं जाणां आमी ताका दार उकडटा जायतीं जाणां आमी आमच्या कुटुंबांनी ताका जागो करूंक तयार आसा आनी कशें कळटा हें कितलीं जाणां आमी चुकोय नासतना आमचो तेर्स कोत्ता कितलीं जाणां चुकोय नासतना आमी जायते फावटी तेर सोंपलो म्हणटकूच जिविताचो प्रकाश वाचता डेली फ्लॅश वाचता कितलीं जाणां चुकोय नासतना आमी मिसाचे भेटेंत वांटो घेता
प्रितीच्या भयणी भावांनो, कितलीं जाण आमी जाय ते फावटी प्रेयर रुमान बसोन आपलो इल्लो हो खासगी वेळ जेजूक दिता. आनी जेन्ना हें आमी सगळें कोत्ता प्रितीच्या भयणी भावांनो, साद्या उतरांनूय वी ओपन द डोर ऑफ आवर लायफ टू क्रायस्ट, वेलकम हिम इन आवर लायफ्स. आनी हेच एमाउसाचे वाटेर दोगूय शिसांनी केलें. कितें घडलें ते वाटेर आहात. तिसरो मनीस ते पळयतात आनी ते प्रितीच्या भयणी भावांनो आपल्या बरोबर चलूंक ताका जागो करतात. दे मेक स्पेस फॉर हिम अमंग देम. आनी हाका लागून जेजूक तांच्या भितर सरूंक जाता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, हांव इस्टर टायम ब्लेसिंगांक वयता पळय थंयसर एका घरांत भितर सरलो. ब्लेसिंग बा केलें आनी ती गोच्ची म्हाका म्हणूंक लागली, फादर नवें मोटोर घेतलां आमी, मातसो ब्लेसिंग कोत्तलो मोटराचेर. हांवें म्हटलें जेरूल. आनी बरें मोटोर पयलें आनी बरें मोटोर सारकें. हांवें मातशी फकाणाय केली, बरें मोटोर घेतलां. वय फादर म्हणूंक लागली, एकदम बरें चलता, बरें सारकें बरी क्वॉलिटीचें. हांवें म्हटलें बरें एक काम करया, ताचेर ब्लेसिंग घालपाक इल्लेशें मागणें कोत्ता पळय तेन्ना हांव पवित्र पुस्तकांतल्यो थोड्यो वळी हांव वाचतां, म्हाका सूय आसा. एक पवित्र पुस्तक घेवन येता. मातशी नर्वस जाली, एकामेकाक पळय लागली. आवय भितर गेली. जाय तो वेळ दिसता पवित्र पुस्तक सोदता, पवित्र पुस्तक मेळ्ळो ना. प्रितीच्या भयणी भावांनो, हांव ह्यो वस्तू घडून सांगना. बायस सोडली आनी म्हाका म्हणूंक लागली, फादर शेजाऱ्यांगेर सावन हाडटा म्हणूंक लागली. शेजाऱ्यां कडेन पवित्र पुस्तक मागलें. प्रितीच्या भयणी भावांनो, हांवें तें पवित्र पुस्तक वाचलें, मागणें केलें. पूण हांव पळयतालो, हांव थंयसरलो वेता आसतना तांची तोंडां ल्हान जालेलीं. एके भाशेन घोडेक तांकां आपलीच लॉज दिसली. हांवेंच मनान म्हटलें, कित्याक मागलें काय पवित्र पुस्तक? बेश्टें मागलें, म्हाका जालें. पूण प्रितीच्या भयणी भावांनो, ही दुर्दशा आमची जायते फावटी. आमकां बऱ्यो त्यो वस्तू जाय. वी वॉन्ट द बेस्ट इन आवर लायफ्स, बट समटायम्स वी फॉरगेट टू मेक प्लेस फॉर द बेस्ट इन आवर लायफ. सगळ्याक जागो जाता आमच्या कुटुंबांत, आमच्या घरांत. जायते फावटी जेजूक जागो दिवंक आमी फाटीं उरता. सो ही पयली शिकोण आमी आमकां घेवया. लेट्स स्टार्ट गिवींग टायम फॉर क्रायस्ट. लेट्स स्टार्ट मेकिंग स्पेस फॉर क्रायस्ट. कित्याक तेन्नाच की म्हज्या आनी तुज्या बरोबर इमावसाचे वाटेर दोगां शिसा बरोबर तो चल्लो, तेच भाशेन आमच्याय जिवितांत तो चलूंक लागतलो. दुसरे सुवातेर प्रितीच्या भयणी भावांनो, जेन्ना जेजू त्या दोगांय शिसां बरोबर चलूंक लागता, तो उलयता तेन्ना ते दोगूय शीस आयकतात. तांणी म्हणूंक जातालें, आरे तूं कांयच नकोय जेजूचें, आमी ताचे बरोबर भोंवल्या, आमी ताचे बरोबर रावल्या, तूं आमकां कितें सांगतलोय. पूण ना, तो जेन्ना उलयलो ताणें आपले कान उक्ते केले. दे वॉन्टेड टू नो मोर एंड मोर एंड देरफॉर दे लिसन्ड. आमकांय जायतो लोक आमच्याच घरांत जायते फावटी एक बायल तुका कितें बरें सांगतली, एक घोव घोडेक तुका बरें कितें सांगूंक सोदता, आवय बापूय घोडेक आपल्या भुरग्यांक कितें सांगूंक सोदता. पूण असल्या वेळार आमची वागणूक वेगळीच जाता. तूं म्हाका कोण सांगूंक? तूं म्हाका सांगतलोय, हांव सगळें जाणा. समुदायाची मनशां जायते फावटी आमकां कितें बरें सांगूंक सोदता. आगो तूं, तुजें जिवीत आमी जाणात, तूं आनी आमकां कितें सांगतलें? प्रितीच्या भयणी भावांनो, जायते फावटी ह्या आल्ताराचेर रावन पाद्री बाबडो आड्डोता. पूण असल्या वेळार घोडेक आमी पाद्रीची उतरां आयकोचे सुवातेर, आरे तो कसलो तो आमी जाणा, ताचें जिवीत कसलें तें आमी जाणा, तेजें आनी आयकोपाचें. प्रितीच्या भयणी भावांनो, असल्या वेळार म्हाका एक एनोलॉजी उगडास येता. ती एनोलॉजी इज व्हेरी सिंपल. आमी पोस्टमॅन जाणा न्हू, पोस्टमॅन आतां तितले जोबरशे आमकां दिसती पडना. पूण एक टायम आसलो पोस्टमॅन आहले, आनी पोस्टमॅन आमकां एक चीट घेवन येतालो, चीट घेवन येता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, म्हाका पोस्टमॅनाचेर घोडेक कितली दुस्मानकाय आसत, चीट हांव घेन आसतना रावतलो? हॅलो, न्हिदली मिस्ता? आहा न्हू जागी? चीट हांव घेन आसतना रावतलो? ना. कित्याक चीट कोणाची? चीट म्हाज्या मोगयाची. म्हजो जो मोग कोत्ता ताणेंय म्हाका चीट धाडल्या.
म्हणटकूच चिटीचेर हांव रागार ना. चीट जायच म्हाका, कित्याक चीट म्हाज्या मोग्याची आयल्या. म्हजो मोग कोत्ता ताणें म्हाका चीट धाडल्या. प्रितीच्या भयणी भावांनो, इन द सेम वे वॉट इज इम्पॉर्टंट इज द मेसेज. सांगता पळय तो गरजेचो न्हू. बाबा म्हाका सांगता पळय तें कितलें म्हत्वाचें. तें सोत जें कितें म्हाका कोण सांगूंक सोदता तातूंत म्हाजी वाड जातली. हें प्रितीच्या भयणी भावांनो आमी काळजा मनांत घेवपाची गरज. लेट अस नॉट फोकस ऑन हू इज टेलिंग इट टू मी. घडीक म्हाजी बायल म्हाका तितली आवडना, सदां किटकीट. घडीक म्हजो गोरकार म्हाका कितें सांगता पळय तें सदांच मानना, सदांचें तेजें. घडीक म्हाजी मामी डॅडी सांगता पळय तें आयकोन आयकोन हेजें पडलां. ना, म्हाका आयकोंक नाका. ना प्रितीच्या भयणी भावांनो, लेट अस लिसन टू द मेसेज. आनी हेंच दोगूय शिसांनी केलें पळय तेन्ना आमी घडीक बरे भशेन आयकलां जाल्यार थंय मेळटा ते म्हणटात, आरे तो उलयताले आनी आमी आयकतेला पळय तेन्ना आमचें काळीज कितें वय कितें म्हटलें? एक्झॅक्टली, आमचें काळीज उलपोतालें न्हू रे, उलपोतालें. एक्झॅक्टली. वेन यू हियर समथींग गूड, दीस इज वॉट हॅपन्स. आनी तेन्ना प्रितीच्या भयणी भावांनो कितें बदलाव येवंक शकता. ही दुसरी वस्त. आनी प्रितीच्या भयणी भावांनो, तिसरी वस्त, शीस कितें करतात जेन्ना जेजूक जागो दितात, जेन्ना ते ताचें आयकतात. प्रितीच्या भयणी भावांनो, कितें घडटा? तांकां जेजू दिसती पडटा आनी ते खुशाल जातात. आनी खुशालकाय आपणाच भितर दवरिनात, धांवतात पुत्तून, धांवतात आपल्या शिसांक ही खुशालकाय दिवंक. वी आर कॉल्ड टू बी विटनसीस. आमकां गोवाय जावंक आयज उलो केलेले आसात. आनी प्रितीच्या इश्टानू, गोवाय जावंक फादर कितें करपाचें, कितें पासून आमी करपाचें? प्रितीच्या भयणी भावांनो, व्हडल्यो वस्तू करच्यो न्हय, साद्यो वस्तू जिवितांत करया. बरी कर्तुबां करया, बरें उतर दुसऱ्यांक दिवया, बरी जाप दिवया, बरो एक आंसो दिवया. हांवें तुमकां म्हटलें, तिराकोलच्या लोकांनी, त्या कुटुंबांनी कितें केलें? घरांतली भायर पासून सरूंक ना, कोणें आमकां एक शेरमांव पासून सांगूंक ना. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आपल्या कुटुंबान भितरूच रावन तें मागणें करून तांणी आमकां दीक दिली. हांव जायते फावटी न्हू मातसो घुस्पोतालो भुरगो आसलो पळय तेन्ना. म्हाका कोणें सांगलें, म्हाजें स्कॉल हांव वयतालो पळय तें सेंट तेरेसा ऑफ चायल्ड जिजस. हांवें एक दीस कोणाक विचारलें, ती पात्रोन कोणाची? कोणाची पात्रोन जाणा तुमी? सेंट तेरेसा ऑफ चायल्ड जिजस. ती पात्रोन न्हू मिस्योनारांची. आनी हांव जेन्ना वाडलो मातसो, हांवें म्हटलें, आरे ही बायल केन्नाच आपल्या मोठानसान भायर सरोंक ना. शी ऑलवेज वॉज इन द कॉन्वेंट. आनी घरांत रावन ही मिस्योनाराची पात्रोन कही न्हू? चिंतीत जाल्या न्हू? मिस्योनारांची पात्रोन ही बायल, घरांत रावतली बायल कशी जावंक जाता? प्रितीच्या भयणी भावांनो, तिणें कितें केलें? तिणें ह्या मिस्योनारां पासत सदांच मागलें. आनी हाका लागून पवित्र सभेन पळयात, ताका मिस्योनाराची पात्रोन केली. प्रितीच्या भयणी भावांनो, फादर कितें करचें विचारपाची पासून गरज ना. दिसा दिसपोटी म्हज्यान ल्हान ल्हान वस्तूंनी जाय तें करूंक जाता. आनी जेन्ना हांव हें कोत्तां, ह्या ल्हान ल्हान कर्तुबांतल्यानी प्रितीच्या भयणी भावांनो आमी गोवायकी दिता. हेंच करता जरी तर आमी जाल्यार प्रितीच्या भयणी भावांनो, तेन्नाच ह्या परबेक अर्थ मेळटलो. ही सगळीं ह्या दिसांनी जी नोयनां घडल्या आनी तांचे शेरमांव जे तुमी आयकलेले आसा, ताका प्रितीच्या भयणी भावांनो फळ मेळटलो. आनी हेंच आयज करूंक घडीक लूड सायबीण आमकां उलो मारता. तिणें कितें केलें तेंच केलें. देवाक अणभवलो, देवाचें उतर सदांच काळजान बाळगून दवरलें. आनी प्रितीच्या भयणी भावांनो, व्हडल्यो वस्तू करूंक ना, साद्या आपल्या कर्तुबांनी देवाक तिणें परगटलो. हेंच हांव आनी तूं लूड सायबिणीचे मजतीन करूंक पावूंक फावो ती कृपा, फावो ती मदत आयच्या दिसा आमकां मागून घेवया. आमेन. उबी रावया. कांय आमची मागणी, आमच्यो गरजो ह्या वेळार बापा मुखार आमी दवरुया.
पयली सुवातेर आमी सोतमानता बरोबर म्हणुया. सोतमानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोडबीस सामावलो. आंकवार मारये थंय जल्मलो. पोंस पिलाता ताणें कोश्ट सोंसले. ताका फुडसार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन जालो. स्वर्गात चडलो. सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. तुयेंतां जिव्या आनी मेल्ल्यांची म्हणसुबी करूंक येतलो. सोतमानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो येतकार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. पवित्र सोबेच्या फुडारांनी जेजूचे कोल अनुभव पळोवन ताचो परोप ताच्या मुण्यारी सोबेंतल्यान दिसून आयल्यार पुरो म्हणून देवा लागीं मागुया. राजकीय फुडाऱ्यांनी आपलो फावो जाल्ली कायरां मनशा कुळाचे शेवे पासत देवाचें देणी म्हूण वळखून आपल्या मनांतली रीत जावंक आनीक बेभाव उतरां सोगलीं मनशाचे निस्वार्थीपणान आनी एकसारपणान देवाची चाकरी करून तांकां देवाचो आदार मागुया. आयज आमची फिरगोचींत लूड सायबिणीची आमी परब समोरतांव. लूड सायबिणीची देखीन आनीक विनोवणेन जेजू आमचे मदें येवकार दिवंक आनी ताचो खोल अनुभव घेवन ताचे उर्बेभोंत गोवाय आमी जावंक पावूंक देवा लागीं मागुया. हे वर्साक यूकेक रावतले आमचे उत्तरदाकारां ही परब समोरता. भायल्या परदेसांनी रावूनय तांकां आपले फिरगोजीचो जायतो हुस्को. वावराक लागून तीं भायल्या परदेसांत येतात तर तांचेर तांच्या कुटुंबाचेर सुभाम आशिर्वाद बरी भलायकी आनी देणी देवाची लूड सायबिणीन मजतीन फावो जावंक मागुया. आमच्या जिविताच्या संकश्टान आव्हानान आनीक दुखी कोती मदें जेजू आमचे यात्रेचो विस्वाशी आनीक धीर गोठाय दिवपी सांगाती आनीक सोरवंडार म्हूण वळखून सदां काल पूण भोव करून हे महामारीच्या काळांत ताका आमच्या जिवितांत कुटुंबांत समुदायांत आनीक समाजांत येवकार दिवंक आमची काळजां आतीम आनी उक्ती करून म्हूण देवा लागीं मागुया. भोव सर्गींच्या बापा, वडो पुरबायन ही थोडीशी मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्या. तुजी दयाळ नदर तूं आमचेर घाल आनी तुजी खुशी जाल्यार ती तूं सगळीं आमकां फावो कर म्हूण मागता हांव. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं बसुया.
म्हज्या इश्टानो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. देवा आमच्या सोर्गीच्या बापा, मुनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार माये थंय जल्म घेतना तिचें आंकवारपणी वाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणे घेतिल्ल्या मनशा सोयंबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूंक आनी अशें आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावंक क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सोडवेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, आमची काळजां उबारूया. सोडवेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सोडवेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सोर्वकाळी आनी सोर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवार मायेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटाव, तुका वंदिताव, तुजी किर्ती परगडटाव. आपल्या आंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी, ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दोलबार तुजी थोर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायताव. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco gut porgotuja. Sumia Jesu, ami odorata, ami बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पितां. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचतां. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक
पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवोन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पळजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाची माय सांगाती तिच्या पोती बागीबोन जुजे बागीबोन धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याचो जेजू वरवीं त्याचो जेजू सांगाताक त्याचो जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोड पदवेदारा बापा सोड वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना पृथ्वीच्या इश्टानू जेजूक आमच्या जिवितांत जागो करुया वेळ करुया जो कोण म्हाका कितें बरें सांगता तें उतर देवाचेंच उतर म्हणून सजमून कानार घेवंक शिकुया आनी सर शेवटी जेन्ना ह्यो दोनूय वस्तू आमी करतले हांव प्रितीच्या भयणी भावांनो होच घेतलोलो जेजू आमी आमकां दवरूंक शकना आमी सदांच तो दुसऱ्यांक दिवंक वावुरतले हांव आमी गोवायकी दितले हांव हेंच ह्या परबे समयार हांव आनी तूं आपणावंक पावंक आमच्या कुटुंबान व्हरून पावंक आनी आमचो कुटुंब हें जिवंक पावंक फावो ती मदत आमकां मागून सगळीं बरोबर म्हणुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितां तशी आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां तालनेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वाशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता मोची शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी रासवड चलयताय सासनाच्या सासनांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचेय सोबे आसूं माई मोगान एकामेकाक खुशालकायेन जेजूची शांती वाटुया ही देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावो ना
पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली.
रावया. कोनवाल्या बापा बागीवोताक वारमायेक आमी आज मान दिताना तुवें आमकां सोर्गीच्या जेवणान दादोशी केलें देखून आमी संतोस बरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेचाक वारमायेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणदाराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कुरपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. मातशी बसुया. आज आमी कुशालकायेन पवित्रित्वेक दिनवासता. आमच्या आस्कारीन लूट सायबीण मांयची परब आमकां फावो जाली. ही परब आमची उतोड्डेची भाव भयणी जी लंडन शारान वावर कोत्तात तांणी केल्या. ही परब करूंक जायतो दुडवांचो तसोच हेर आदार तांणी दिलो. आमी तांचे उपकारी. देवान आनी लूट सायबीण मांयन तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं आनी कुडी ओतम्याची भलायकी तांकां फावो जावं. सगळ्या उतोड्डेच्या लंडनाक आसलोल्या भाव भयणाच्या नांवान हांव दिनवासतां सगळ्या आमच्या गांवच्या भाव भयणीक जाणी आपलो आदार दिलो ही परब बरे भाशेन समोरुंक. दिनवासतां कोंफ्राद्याच्या भाव भयणांक तांच्या बऱ्या सहकारा खातीर केरीत भाशेन दिनवास कॉफ्री कमिटीच्या वांगड्यांक तांणी बार घेवन इगोर्जेचें काम केलें आनी परब करूंक जायतें सोंपेपण दिलें. केरीत दिनवास आयचे पोरबेचो मुखेल यादनीक फादर सावियो डिसूजा, गोवा डायसिसीन यूथ सेंटराचो डायरेक्टर, आज आमचे मदें येवन पोरबेचे मीस समोरबले. फादर तुका देव बरें करूं. तेच भाशेन आमचे गांवचे यादनीक आनी हेर पाद्री भाव आनी माद्री भयण आमचे मदें आसात. वेळ काडून ती मोगान आयली. देव बरें करूं. तेच भाशेन आमचे दिनवास PPC आनी समुदायाच्या वांगड्यांक बरे भाशेन नोवेनाची मांडावळ करूंक तांणी आदार दिलो. आमचे दिनवास कोयराक मधूर ताळ्यान गायन करून सेवा दवर ओडताबोरीत केलो. देवान तांचेर आशिर्वाद घालूं. आमच्यान विसरूंक जायना आमच्या पाद बिगाराक फादर आर्विनाक. आपल्या उदार काळजान सगळो आदार सौकार ताणें दिलो. ही परब ओडताबोरीत जावं. फादर तुकाय आमचे दिनवास. आनी एकदां सगल्यांक तुमकां आमचे दिनवास आनी लूट सायबीण मायन बरी भलायकी दिवन सगल्यांक राखूं आनी सांबाळूं. सगल्यांक तुमकां लूट सायबीण मांयची परब आवडेता. आमचे भयण एग्नेसान फेस्त करतल्या भाव भयणांच्या नांवान आमच्या उतोड्डेची यूकी रावता तांच्या नांवान सगल्यांक देव बरें करूं म्हणलां. हांवूय कितें भाशेन पयले सुवातेर म्हज्या आपुरबायेच्या भाव भयणीनो तुमकां सगल्यांक कुशाल बरीत लूट सायबिणीची परब आवडेता. लूट सायबिणी मोदीस वरवीं देवाचो सुभाम आशिर्वाद तुमच्या कुटुंबाचेर बरी भलायकी तुमकां फावो जावंक आनी सगल्या वायटा विघ्नांतली आमकां निवारूं आनी आमचो गांव बरो जावं देवाच्या मोगाचो भाग घेवन पवित्र जावंक मागुया आमी. आयची कुशालकायची परब तुमकां आवडटा आसतना भायर परदेसान आहात तांची तुमची गोरची तांकांय विश केला म्हूण सांगात. आनी आयचो दीस बरो जावं दी सारको पुर्बेचो कुशालकायेन सारात एकामेकाच्या मोगान एकवटान सारात तो दीस. दिनवासता किरीत आयज आमचे मदें आयलो फादर सावियो डिसूजा यूथ सेंटराचो गोवा यूथ सेंटराचो डायरेक्टर. तो दिसता न्हू जायते वर्सां हे यूथ सेंटरान तो वावर करता आनी जायते तरणाट्यांक न्हू मानवता तो. आनीक खरेंच म्हाका व्हडवीक भोगता म्हजो क्लासमेटूय बीन तो म्हजो बॅचमेट. आमी बाराबर सेमिनारीन शिकल्यात आमी बाराबर वाडल्यात आमी. एकाच वर्सांत आमचें ऑर्डिनेशन जाल्लें एकाच म्हयन्यांत. घडये
डिफरंट प्लेसीस पूण ताच्यो आयडियार बऱ्यो तुज्यो आयडियार आनीक आयज हांगासर येवन आमकां बरे भाशेन ताणें प्रवचन केलें देवाच्या उतराची मोडणी केली आयच्या परबे दिसाक वळो 8:30 वरांची मिसूय ताणें भेटयलोलें सावियो तुका काळजांतान देव बरें करूं आमच्या सगल्या फिरगोजकारांच्या नांवान आनी देवान तुवें सुबाम आशिर्वाद आनी जो वावर तूं करता गोवा डायसिस आनी सेंटराचो डायरेक्टर कसो तरणाट्याची आकारणी करूंक त्या वावराचेर सुबाम आशिर्वाद मागता तुका आमच्या गांवचे पाद्री आयलेले आसात बरें दिसता गांवचे पाद्री आयले म्हणटकूच फादर लुड्डीन आसा फादर जॉन आनी फादर मायकल आसा तुमकांय आयचे परबेक तुमी आयले हो तुमचो गांव तुमची फिरगोजी ह्या फिरगोजीन तुमी वाडल्यात हे फिरगोजीन तुमचो भावार्थ वाडला तुमी आयज आयल्यात देखून मोगान आयले तुमी देव बरें करूं आमचो आदलो पाद विगार आसा फादर सांतांतून बरें दिसता न्हू आयताराक न्हू तितलें सोंपें न्हू तें भायर सरपाक पाद विगार कसो पूण तरी आसतना तुमच्या मोगाक लागून इतलीं वर्सां फाटलीं वर्सां तो हांगासर आसलो जो मोग तुमी ताका दाखयलो आनी जो वावर ताणें हांगासर केलो खरेंच ह्या मोगान आमच्या आपणी स्विकार करूनय फादर तूं आयलो देखून तुकाय देव बरें करूं आनी तुजेय फिरगोजीचेर देवाचो आशिर्वाद हांवें मागता दिसता न्हू खरेंच देवाक हांवें पयलीं आर्गां दिवंक जाय आसलें पूण दिता हांवें नोवेनां सुरू केल्लीं तेन्ना ओपन केल्लीं म्हणजे मांडावळ बरी भाशेन सांबाळपाक कितें करुया चिंतलेलें पूण आमकां सायबीण मायच्या मजून देवान आदार केलो बरी भाशेन जाली आमची सगलें सोपी सांबाळून नोवेनां केलीं आनीक बरे भाशेन मांडावळ केल्यो बगून देव बरें करूं म्हणटा आमी PBCच्या मेंबरान वाड्या वाड्यांनी मांडावळ घातलेली बरी भाशेन जाली देव बरें करूं म्हणटा आमच्या आयचे पिरजेंत आमचे उत्तोडेची जिवकी रावतात ते भावा भयणांनी ही परब करूंक आदार दिला आनी तांच्या नांवान आमचे मदीं एग्नेस जायते दीस फाटीं आयलेलें बाबडे फादर कशी करुया कितें करुया आनी आतांय फेस्ता परबेक जायते आमची भाव भयणां UKसान येयल्यात देव बरें करूं तुमकां सगल्यांक ही परब करूंक तुमी जाय तो आदार केलो जावं दुडबांचो आनी हेर आदार तुमी केलो फाटीं भिनाका कोरां कितें करूंक जाय तें आनी परब बरी जावंक जाय सायबीण माहिती आमची सायबीण ती तुमचें उतरां आयकून बरें दिसलें दिसता आनी तुमी जाय तो आदार केलो देव बरें करूं आनी आमची UK आहा ते भाव भयणाकूय काळजांतान देव बरें करूं कोणी तुमकां येवंक मेळोंक ना येवंक सोदतालीं तुमी येवंक मेळोंक ना पूण आमच्या मागण्यांनी तुमी आसात सगलीं तुमी दिल्लो आदार पावलो आमकां दिसता हांव येयल्लो तेन्ना त्या ग्रुटोची नदर पडली म्हजी आनी हांवें म्हणलें कितें तरी कोत्तलो ते ग्रुटो कित्याक न्हू नेटोवपाक लागून न्हू सोबितायेक लागून करूंक ना तो हांवें सिन्सियरली सांगता नॉट बिकॉज ऑफ दॅट पूण सायबीण मायची भोक्ती हांव नको म्हाका जाल्यार पयलींसून ती सायबीण मायची भोक्ती करूंक आदी हेच मनान धरून डेकोरेट करूंक म्हण न्हू पूण न्हू ती स्वात बरी भाशेन प्रेयरफूल प्लेस जावपाक न्हू मागण्याची सुवात जावंक ते स्वातेच गेले म्हणटकूच म्हाका मागणी करूंक दिसता तें मन घेवन ती स्वात केला बरी भाशेन तुमी न्हू केन्ना येयात जायते आमची भुरगीं फोटो काडटात ग्रोटो बरशी येवन फोटो काडून वचूं नाकात फोटो काडात पूण फोटो काडल्या उपरांत तीर्स करात थिंगा बसात आनी तेर्सूय करात बसात ती हांवें मिसांक सांगला उरलो पयल्या 3 मिसांक सांगला आतां हांवें सांगता तुमच्या कुटुंबान न्हू कुटुंबान तुमच्या गांवची आस्कारीन ती न्हू आमची आस्कारीन ती केन्नाय कुटुंबान वेळ काडात न्हू खंयचो वेळ मेळटा तेन्ना येयात आनी तेर्स करात थिंगा हां ती बरी केला सुवात कोदेलां आसात आमची तुमच्या कुटुंबाक येयात कोदेलां घालात बसात एक तीर्स करात न्हू वसात तुका मेळटा तेन्ना म्हयन्याक एक पावटी तरी एक कुटुंब येवंक जाय एक पावटी तरी म्हणून खंयचो एक दीस म्हज्या कुटुंबाक घेवन येतलो हांव थिंगा तेस कोत्तलो एलोर सायबीणच्या ग्रुटो चडशी आनी वेतलो मागीर हांवें चिंतलां फुडाराकूय थंयसर लूट सायबीणां दिश्टी पडली थंयसर फावंटन आसलो फावंटन म्हणल्यार जोर फुटलेली पिकोणीची न्हू तो थंयसर घालतलो हांव उपरांत कोत्ता म्हूण सांगलां म्हाका थंय कोत्तलो बरी करून येवन न्हू मागणी करूंक ताका लागून तें करूंक भायर थंयसर थंय वावर केला लॉन घातला थंय गाणें तें केलां दिसता न्हू तुमी जाय तो आदार केलो UKतान तुमकां सगळ्यांक काळजान देव बरें करूं देवान सुबाम आशिर्वाद तुमकां भरूं देवाक दिल्लें केन्ना पूण देव केन्नाच कोणाच्या रिणाक रावना पळय देवान तुमकां सुबाम दिवं म्हूण आमची मागणी देव बरें करूं सगल्यांक तुमकां आमचे कॉन्फ्र आसात कॉन्फ्रीचे भाव आसता न्हू खरेंच हांव येयलो तेन्नासून जुल्याक आयिल्लो हांव ते बावडे म्हज्या फाटल्यान आसल्या आपुरबाय दिसली म्हाका केन्नाच ना म्हणोंक ना म्हाका न्हू लायक जाता फादर कोरया म्हणल्यार न्हू बरें दिसता म्हाका आडकोड घालूंक फावना कितें करता तें बऱ्याक करूंक जाय आमी
आनी तेतून चोगाय नांव काडिना चोगायचो जाय तो आदार आसलो म्हाका येयला तेन्ना सान आनी जाय तो वावर न्हू ह्या म्हयन्यांनी 4 म्हयने तरी हांगासर आसलो आहा हांव आतां पूण जाय तो वावर केलो तेणी वत पळयनासतना काडूक पळयनासतना केलो बाबडो पावसांक गीम सोदना केलो तुमकां चोगांयकूय देव बरें करूं नांव काडिनासतना जे आमचो जुनियर इंजिनियर आमचो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट ताकाय आमी देव बरें करूं म्हणटा आदार कोत्ता आमकां आमच्या कोयराच्या भाव भयणाक दिसता हांव जाणा कोयर म्हणल्यार कितें पळय तें सदांच कोयरांत आसलो पयले फावटी पाद्रीगार कसो कोयरांत ना आनी म्हाकाय नाका फुडाराकूय बीन कोयरांत रावलो कित्याक तो कोणाच्या तुमच्यांनी तुमी करूंक जाता तो आदी बडी गरज पडटाली देखून आसतालो आमची भाव भयणां खरेंच ना कोयर करपाक न्हू ताका इट रिक्वायर्स लॉट ऑफ प्रॅक्टीस वेळ काडूंक जाय वेळ घेवन येवंक जाय ती प्रॅक्टीस करूंक जाय एकठांय करूंक जाय आय नो वॉट इट इज हे आमच्या भाव भयणांनी नोवेनाच्या दिसांनी आयजूय परबेच्या दिसाक 4 मिसांनी येवन ताणें गायन गायतलां बरें वाजयलें मधूर ताड्यांनी गायन केलां तुमकां कोयराच्या सगल्या वांगड्याक म्हज्या भाव भयणाक देव बरें करूं आतांच म्हण न्हू सद्दां मिसाकीन वाजयतात तीं आनी देव बरें करूं तुमकां आमचो चर्च स्टाफ आसा इगोर्जेचीं काम करपी आमची ऑफिसान पास्कुवेला मागीर म्हाका रांदता हेल्प मारिया मागीर आमचो भाव रुजार आसा साकिस्तांव आनी गोरेटी नितळ करपाक बरी न्हू आस्त्या मनान उदार मनान काम करता केन्ना केल्या न्हू वाजेनात सांग कोर म्हणल्यार कोत्तात ती तुमकां देव बरें करूं आमच्यो गांवच्यो सिस्टर आसात सिस्टरीकूय दोगांयकूय तुमकां देव बरें करूं आमच्या कॉन्फ्रारीचे भाव खरें म्हाका आबुरबाय दिसली सद्दां मिसाक येयले तुमी सद्दां नोयनाक येयले तुमी बरें दिसतालें सगलें येतालें आयज पोरबेकूय तुमकां उलो मारलो यो म्हूण सगलें येयले तुमी देव बरें करूं जाय तो मोग तुमचो लूट सायबिणीक तुमी दाखयलो पोरबेकूय मिसाक तुमी आयले तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं तुमचेर सायबीण मायचो आशिर्वाद देवाचो आशिर्वाद सायबीण माय वरी फावोचो सगल्या संस्थांकूय देव बरें करूं म्हणटा ह्या दिसांनी नोवेना दिसांनी आमची एंजल्स आसलीं भुरगीं गायन केलां मधूर ताड्यांनी साल्व करूंक बरी आदार दिलो आमकां आनी तांकां तयार केलो आमचे भयण साशान हे आमच्या भयणीकूय आनी आमच्या भुरग्यांकूय एंजल्सांक सगल्यांक देव बरें करूं स्नॅक्स करूंक आदार दिल्लो आसा आनी आमकां तांकांय देव बरें करूं नांव कोणाचें घेयना हांव आल्तार न्हेसयलो आसतना रातीक बरें वेळ पासून आसली बाबडीन आल्तार न्हेसोवपाक नांव घेयना पोतून नांव घेयना हांव कित्याक नांव घेयल्यार चुकोत भिरांत दिसता म्हाका म्हणटा तुमकां आदार दिना तुमी जाणा कोण ती तुमकां देव बरें करूं देवाचो आशिर्वाद आनी मोगाचें स्थान करीस आनीक पावटी तुमकां सगल्यांक काळजांतान देव बरें करूं आमचे युकरिस्टीक मिनिस्टर आसात तांकां मांडावळ डिलिव्हरी सारकी खंयच्या सुवातेर कोंबड्यां दिवंक जाय कितें करूंक जाय बरी भाशेन येयली न्हू प्रॅक्टीस घेतली आपली आनीक कोंबड्यांची मांडावळ बरी केली तेमी युकरिस्टीक मिनिस्टर आमच्या सगल्या भावा भयणांक तुमकां देव बरें करूं आनी मोगाचें दिसता तुमकां आमी चलोवंक जायना म्हजी फिरगोजकारात तुमी हांव हांगा आसा तुमकां लागून तुमी सारकी न्हू मोगाचीं आपुरबायेचीं हांव म्हणटालो सकाळींतान आमच्या वॉलंटियर्सांक पासून जाय तो आदार ती बरी भाशेन मांडावळ घालूंक न्हू ती मांडावळ बरी जाली जाल्यार तुमकां लागून बरी तुमी सगळीं केन्नाच ना म्हणनात बरी भाशेन जाप करतात खबर घेतात आनीक तुमी सगळें आदार परब नोवेना करून बरे भाशेन मांडावळ करून आदार केलो तुमकां सगळ्यांक काळजांतान ती बरें करूं आमची फिरगोश बरी न्हू देवाच्या मोगाची बागेवंत पयत करून वावरी आमी सगळें बाराबर एकामेकाक आदार करात एकामेकाच्या मोगान रावंक जाय आमी कोण चुकला जाल्यार सॉरी म्हणटा म्हाका बाबा उगडास ना मागीर म्हणटच सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं भोगून आमची उतोर्डाची युवकी रावतात थोडीं पावलीं बाबडी थोडीं पावोंक नात तुमकां सगल्यांक काळजांतान देव बरें करूं ही पोरो करून तुमकां आदार दिल्या देखून आमचो सुगंध मॅगझीन आमचो एडिटोरियल बोर्ड आसा तांकांय सगल्यांक देव बरें करूं हो स्पेशल इश्यू आमी काडला भायर काडला तो रिलीज करूंक हांव मागतलो फादर लुडिना लागीं हांगासर येवन रिलीज करूं
फादर तुका देव बरें करूं. उबी रावया. मागीर पुरसांक वांटो घेवया आमी. आमचो नवो उपाधिकार आयला आनी हांव आयकतां घरा केन्ना येयल्यार नवो उपाधिकार म्युजीक जावं सगळी मांडावळ वो सगळें बरे भाशेन कोत्ता म्हणून. आनी पावस पासून भियेनासतना पावसांक हांव आयकतां ताणें सगळ्या गोराबांनी भेट करून सगळ्यांची खबर घेतल्या म्हणून आनी बरी ओळख केल्या आनी बरें म्युजीक शिकोवपाक वो सांबाळपाक वावुरता म्हणून. देखून तुमच्या सगळ्यांच्या नांवान हांव उपाधिकाराक परबीं दितां. आनीक जायतीं वर्सां सायब मायन आमचे आस्कारीन लोट सायबिणाय ताका राखून सांबाळूं आनी बरी भलायकी दिवं आनी सगळ्यांनी तुमी बरो सहकार दिला म्हूण हांव तुमचेय आभार मानतां. फादर म्युजीक म्हणून आसली म्हाका आमची आलेडी ऑफ लूड्स उतोड्डा यूट्यूब चॅनल आमी ओपन केला. तुमी जाणात मदर्स डे स्पेशल आमी प्रोग्राम काडलेलो 8 सप्टेंबर. आयज न्हू हे फेस्ताची परबेचे मीस आमी 12 वरांचेर तुमकां पळोवंक मेळटलें यूट्यूबाचेर. आलेडी ऑफ लूड्स उतोड्डा तें चॅनल न्हू यूट्यूबाचेर ओपन केल्यार मेळटलें. तुमकां लिंक धाडटा मागीर सगल्यांक. 12 वरांचेर मीस तुमकां मेळटलें आनी 1 वराचेर आमी फेस्ताच्या निमित्यान म्युजिकल शो रिकॉर्डिंग केला लायव्ह. तो रिकॉर्डिंग केला सगळें जालां आमचें. 1 वराचेर आमी रिलीज करतले. 12 वरांचेर मीस आनी 1 वराचेर मागीर हो म्युजिकल शो ऑलमोस्ट 1 म्युजिकल आमच्या गांवच्या भुरग्यांनी वाजयला आनी आमच्या गांवच्या कातोरिस्तांनी कांतार केला सगल्यांनी. तो तुमकां 1 वराचेर मागीर पळोवंक मेळटलो. घरा बसतात आनी हो म्युजिकल शो घरा पळयात आयज. आनी UK भायर बी आहा तांकां मागीर शेअर करात. मातशें आमचें चॅनल सबस्क्रायब करात आमचें उतोर्डेचें आलेडी ऑफ लूड्स उतोर्डा. आनी मागीर हे मीस आनी म्युजिकल शो मागीर तुमी सगल्यांक शेअर करात. तो सोडवेस्पोर तुमचेय सोबें आसूं आनी सोड पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूंक वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी कृपेन तुमकां धाडटा. सोदांचे भाशेन आमी भायर सरुया पुरसांवांक. आमचीं सगलीं पयलीं भाव भयणां सगलीं उपरांत कॉन्फ्राद उपरांत पाद्री भायर सरतले आनी आंज बडी आसात आमचे सगलीं भायर सरुया बेगीन.
बागीवोन देवाचे माये आमचे पासोत विनंती कोर प्रार्थुया सोडवेस्पळ आमच्या बापा आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी ओतम्याची भलायकी दी आनी बागीवंत नितयांक वार मायेचे विणवणेन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडोय आनी सासनाचो संतोष भोगूंक आमकां पावोय हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वळवीन देवाचो आदार आसूंक सदां काल आमचे थंय सायबीण मायचो आशिर्वाद घेवंक आमची तकली बागोवया